Sasnan noman tuka, Sorvespora ekliac deva, Sasnan noman tuka. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. मगाच्या भावणानो हे पवित्र रितीन फावते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया आनी सगलीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गिनांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोरान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. वो म्हजो अपराध, वो म्हजो अपराध, वो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भाग्यो सुरान सांकवार मारये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. थोडो वेळ ओगीच रावन आमचे खासगीं तेसां बापा मुखार दवरुया. आयज पवित्र सभा भाग्यवन लुसी हिचो सेवाधर्मीक उगडास करता. जेजू पासत तिणें रोगत वारयलें तिचे सारकी मनशां जावंक आमी मागुया. प्रार्थुया. देवा, सासणाच्या उजवाडा आपल्या विस्वासी आंकवारी जिवितान आनी रोग साक्षिणीच्या धिरादीक मोनान भाग्यवन लुसीक प्रकाशभरीत ड्युटी जावंक पावली. सोर बरेपण, प्रमाणीकपण आनी सोत आमचे जिणेन सांबाळून आमी उजवाडाचीं भुरगीं जावंक एक दीस भाग्यवन लुसी सांगाती तुजे मोहिमेक सासणीक उजवाडाक आमकां भोगूंक फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. हांव तो सोरेस्पोर तुजो देव, तुज्या उजव्या हाताक हांव दवरता. हांव तुका सांगता, भिवू नाका, तुका हांव आदार दितलो. जाकोबा किरकोळ किड्या, इस्रायला हीन हलक्या किड्या, भियो नाका, तुका हांव आदार दितलो म्हणटा सोरेस्पोर. आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव तोच तुजो सोडवणदार. पोले, हांव तुका एक दात्रो कोत्तलो, नवो दात्रो, दोट्टे दात आसलोलो. तूं पर्वत माडयतलोय आनी फोडटलोय आनी दोंगराचो पिठो कोत्तले. तूं तांकां वारें घालतलोय आनी वारें तांकां लोटून व्हरतले. वादळ तांकां जली मोली शिपडायतले. पूण तूं सोरेस्परा सवें संतोशतलोय आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव तोच तुका आनंद भरीत कोत्तलो. गरीब आनी दलदिरी मनशां उदक मागतात पूण थेमो पर्यान ना. ताणेन तांची जीब सुकल्या. हांव सोरेस्पोर तांचे आयकतलो. हांव इस्रायलाचो देव तांकां सोडचो ना. ओशार पडलेल्या तोंगशांचेर नदी वावोश्यो करतलो आनी शेतांनी जरी फुटोश्यो कोत्तलो. हरोणे आसले ते तोळे कोत्तलो आनी सुकी जमीन आसा थंय उदकाच्यो झरी फुट्टल्यो. हरोण्यान हांव देवदार रूख लायतलो. तशेंच बाबूल, भेंडी आनी जैतुनाची झाडां. रानान लागीं लागीं रोयतलो. सुरू, सोरोल आनी देवदार. अशें सोरेस्पराच्या हातान हें सगळें केलां म्हूण आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव ताणेंच हें रचलां म्हूण सगल्यांक दिसतलें आनी गमून येतलें. सगळीं चिंतूंक पडटलीं आनी समजूंक पावतलीं.
देवाचे उतोरे. देवाच्या उतराक जबाब दिवया. सरेस्पोर कोणवालो आनी माये मोगाचो. सगली म्हणुया. सरेस्पोर कोणवालो आनी माये मोगाचो. देवा म्हज्या राजा, हांव तुजी ओडवीक गायता. सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. सोमेस्तान सरेस्पोर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोचनाक कितलो माये मोगाचो. जबाब सरेस्पोर कोणवालो आनी माये मोगाचो. तुवें रोचलाय तें सगलें तुका दिनवासू सरेस्पोरा. तुजे भोग तुजें वंदन करूं. तुजे राजवटकीची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगोट करूं. जबाब सरेस्पोर कोणवालो आनी माये मोगाचो. अशें सगल्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वा आनी तुजे राजवटकेची लोकलोकीत मोहिमा कोलीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राजपदवी तोखता. जबाब सरेस्पोर कोणवालो आनी माये मोगाचो. उद्गाराक उबी रावया. Sorespora, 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 soy soy. Sorespora, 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 soy soy. मोलबा दोवा वरी जैतिवंतांक देवय. पावसा वरी कुपातलो तो देवून येवं. उक्ती जाव जमीन आनी उपजू आमकां सोडवणार. Sorespora, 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 soy soy. Sorvespora, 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 soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोव्या. जुवांवा विशीं जेजू पोरजेक म्हणूंक लागलो, बाळकांक जल्मलेल्या भुरग्यां भितर स्नानदातार जुवांवा परस व्हड दुसरो कोण उपजोवंक ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. तरी पूण सुर्गीच्या राजान सगल्या परस ल्हान तो ताचे ऊन व्हड. स्नानदातार जुवांव आयलो तेन्ना थावन ते आयज पर्यंत सुर्गीचें राज नेट भोगता आनी बोळ करता ती तें जमोवन घेतात. सगल्या प्रवाद्यांचो आनी सुमूर्तीचो निरोप जुवांवान हे पोरी चलयलो. आनी तुमी हें मात मानून घेतलोलें जाल्यार येवचो आसतलो एलिजा तो होच. आयकूंक कान आसा तांणी आयकुचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मग अशा भावा भयणांनो, आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां म्हणटा सगल्या परस व्हड जुवांव बावतिस्तान आसा, पूण आमी तांचे परस व्हड जावंक जाता. सगल्या प्रवाद्यां मदें जुवांव बावतीस व्हड कित्याक गाय? पयलें म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणांनो, जुवांव बावतीस व्हड कित्याक? ही वॉज अ स्पिरीट फिल्ड मॅन. तो पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस. आमकां लुकाचें शुभ वर्तमान पयलो हावेसूर आमकां सांगता जुवांव बावतीस आवयच्या कुसव्यान सानूच पवित्र आत्म्यान भरलेलो आनी देखून तो सोरो चाखचो ना. मोगाच्या भावा भयणांनो, आमकां तर जुवांव बावतिस्ता भाशेन जावंक जाय व ताचेकीन व्हड जावंक जाय जाल्यार आमी पवित्र आत्म्यान भरलेलीं मनशां जावंक जाय. पूण दिसा दिसपटी जिवितान संवसार आमकां भलतेंच शिकयता. संवसार आमकां शिकयता संवसारी वस्तूंनी गिरेस्त जावंक, देवाक धर्मांक धर्मीक परंपरीक चालीक व्हड मोल दिवंक संवसार आमकां शिकयना. आनी देखून भाग्यवन पावलू एफेसकारांचे चिटीन 5व्या हावेसुरान आमकां उगडास करून म्हणटा, सोरोप येवन बेबदिकाय करून तुमचे जिवीत इबाडी नाकात.
परतेंच जाल्यार पवित्र आत्म्यान भरलेलीं मनशां जायात. जेन्ना आमी पवित्र आत्म्यान भरलेलीं मनशां जातल्या तेन्ना आमी जुआं बावतिस्ताकीन व्हड जातल्या. आनी जेजूक हेंच जाय, सुर्गीच्या राज्यान आमी सगळीं जुआं बावतिस्ताकीन व्हड जालेलीं. दुसरे स्वातेर मोगाच्या भाव भयणांनो, जुआं बावतिस्त सगळ्याकीन व्हड कित्याक ही लिव्ड अ सेपरेटेड लायफ. ताचें जिवीत आत्वेच तरेचें. मातेवाचे शुभ वर्तमान 3रो हावेसोर आमकां सांगता, मातेव उंटाचे लोवेची आंगवस्त्रां न्हेसतालो, तो तोळ आनी रानवटी म्होंव खातालो. ही ताची वागणूक मोगाच्या भावा भयणांनो खंयचेच वाटेन फॅशनेबल वो स्टायलिश कशी दिसना. त्या काळार हे भाशेन लोक न्हेसनासलो आनी जेवई खायनासलो. पूण जुआं बावतिस्त असो न्हेसलो आनी जेवलो खालो कित्याक ह्या वरवीं ताचें मन फकत तो देवाचेर दवरूंक सोदतालो. कित्याक बरें न्हेसप, बरें जेवण खाण आमकां डिस्ट्रॅक्ट करता, डिस्टर्ब करता. आमची नदर जेजूची ह्यो देवा वयली कुशीन व्हरता. आनी देखून असलें सादें जिवीत जिवन तो आपलें ध्यान मन फकत देवाचेर दवरूंक सोदतालो. दिसा दिसपटी जिवितान मोगाच्या भावा भयणांनो आमकां हीच ताळणी येता, संवसारी वस्तूंनी गिरेस्त जावंक. अदीक करून आतां जेन्ना आमी आदवेंताच्या काळार आसा आमकां व्हडली ताळणी म्हळ्यार आमी नातालाचे परबे समयार कितें न्हेसचें, कितें पांगुरचें, कितें जेवचें खाचें, कशें घर न्हेटोवचें असलो हुस्को. आनी देखून सुर्गीच्या राज्यान आमी तर जुआं बावतिस्ताकीन व्हड जावंक सोदता जाल्यार जेजू आमकां सांगता मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 6व्या हावेसोरान कितें खातेल्या, कितें पियेतेल्या, कितें न्हेसतेल्या, पांगुरतेल्या हाचो हुस्को काडी नाका, पूण हुस्को दवर फकत सुर्गीचो इनाम जोडून. आनी जेन्ना आमी अशें करता तेन्ना सुर्गीच्या राज्यान आमी जुआं बावतिस्ताकीन व्हड जावंक पावतल्या. आनी तिसरे स्वातेर मोगाच्या भावा भयणांनो जुआं बावतिस्त सगळ्या परस व्हड. कित्याक पासत ही सबमिटेड हीज वील टू द लॉर्ड. सगळो वेळ ताणें फकत देवाची खोशी केली. आनी देखून जुआंवाचें शुभ वर्तमान पयलो हावेसोर आमकां सांगता जेन्ना थोड्या जुदेवांनी याज्ञिकांक आनी लेवितांक जुआं बावतिस्ता सरशी धाडलो विचारूंक तूंच तो सुरवंडार. ताणें जबाब दिलो हांव न्हय, पूण म्हज्या फाटल्यान येता तो, आनी ताच्या वाणाची वादी लेगून सोडूंक हांव पुरतो न्हय. तो चडत वचूंक जाय, हांव उणो जायत वचूंक जाय. सगळो वेळ मोगाच्या भावा भयणांनो देवाची खोशी करूंक. दिसा दिसपटी जिवितान मोगाच्या भावा भयणांनो देवाची खोशी करूंक आमकां आगोड जाता. आमकां व्हडांतली व्हड ताळणी म्हळ्यार आमची खोशी करूंक, आमकां जाय तें करूंक. आमची व्हड ताळणी म्हळ्यार आमी फामाद जावंक, गोरवान भरूंक. पूण आमी तर सुर्गीच्या राज्यान जुआं बावतिस्ताकीन व्हड जाता आमी ल्हानवीक जावंक जाय. आमी आमच्या जिवितान देवाची खोशी करूंक आमी वावरूंक जाय. आनी देखून जेजू आमकां सांगता लुकाचें शुभ वर्तमान 17वा हावेसोर सगळें केल्या उपरांत तुवें अशें म्हणचें चालते बेश्टी चाकरां आमी करूंक जाय तें आमी केलें. असली ल्हानविकाय सगळो वावर करूंक जेजू आमकां आपयता. आनी जेन्ना आमी अशीं करतल्या तेन्ना सुर्गीच्या राज्यान जुआं बावतिस्ताकीन आमी व्हड जावंक पावतल्या. तर मोगाच्या भावा भयणांनो दिसा दिसपटी जिवितान आमी ह्यो वस्तू वेव्हारान घालूंक सुर्गीच्या राज्यान जुआं बावतिस्ताकीन व्हड जावंक आमी वावरूंक आमकां कृपा आनी बळ दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. म्हज्या भावा भयणांनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पुजवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्वर मानून घेवं. स्वर्गीच्या बापा तुवें आमकां दिलाय ती देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दोयेन मानून घे. ताचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारान आमी करूंक पावता. तशेंच ताचे वरवीं सासणांक सोडवण जोडूंक आमकां पावशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय वाचा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फाव. सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा
सोर काले आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मुनीसपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारोणाचें दार आमकां उगडलें. ह्या वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेताव ते तुवें बासायलोले देणें तो वैभवान परत येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर सुर्गीच्या सोल दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्व तूं, स्वर्ग आनी संसार बलाच्या वैभवान उसर्गी तुका जय जय, सर्वेस्वराचें नांव येता ताका जय, उसर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या सवयत आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोसमरोंक सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. ते स्वरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्यात तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब दिवन बाबार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सुरवंडरा आमची सुरवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती, तिचो पती भाग्यवन जुजे सांगाती, भाग्यवन दोन दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमच्या सुरवंडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां जालीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतलेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सोरां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दियात. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. वचन आसा जेजू देवाचो पूत आमचो सुरवंडार. ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. खंयच्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
सोमिया जेजू ये आमच्या काळजात रावूक ये सोमिया जेजू ये आमच्या काळजात रावूक ये. प्रार्थूया. देवा, आमच्या सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय. ह्या 2 दिसाच्या संवसारान अतीर वस्तू मध्ये आमी जियेतना सुर्गीच्या वस्तूचो मोग करूंक आनी सदां तोखतेल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकय. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोद तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे